तुम का समय स्तंक आम्ही कपोचीन फ्राद बगी निमाणो ब्रेस्तार मागता हूँ। आज निमाणो ब्रेस्तार माउंडी थर्सडे आमच्या सुमे जेजू क्रिस्तान ताच्या जिबीताचे निमाणे जवान ताच्या शिसा लागी जेवुल्लो दीस घडीत। सुमयाचे अकरेचे जवान निमाणे जवान पूण आमकां हरियेकल्यांक हरियेक दिसा आत्मीक खाण जावन त्या सुम्या जेजून दिला। सुम्याचे ते जेवण आमचे आत्मीक खाण येवकरिस्तचो संस्कार हाच्या विशयांत मोठो नियाळ आयच्या दिसाक। सांत पावलोन कोरिंथगारांक बरयल्ल्या पहिल्या पत्रांतलें वसाप अध्याय 11 वळ 23-26 पर्यंत जें कितें सुम्या लागचें हांवें घेतलां तेंच तुमकां हांवें सांगून दिलां, म्हणजे सुम्या जेजून तो परदीन जालो ते रातीं उंडो घेतलो, देवाक अर्घां दिवन तो मोडलो आनी म्हळें, ही म्हजी कूड तुमचे पसत दिवची, हें म्हज्या उगडा साक करा। तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली आनी म्हळें, ही काल्स म्हज्या रगतान थीर केल्लो नवो सोल्लो, जितले पावटी ती तुमी पियेतात तितले पावटी ते म्हज्या उगडा साक करा, कित्याक जितले पावटी तुमी हो उंडो खातात आनी ही काल्स पियेतात तितले पावटी सुम्याचे मरण तो येसर तुमी परगट करतल्यात। जेवणाच्या वेळी तुवे बुंडो मोडलोय, तुज्या त्या मासांत बदलोय, काल्सिंतलो दाकारोस रगत जायसो केलोय, उपरांत शिसांक पियेवंक दिलोय। ह्या सुबीत कांतारच्या चार लाईनींत आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्तान उंडो मोण आनी वायन काल्सींत घालन ती वांटून कसो येवकरिस्तचो संस्कार घडलो म्हणलें सत आमकां उगडापें करता। सुम्यान ताच्या नव्या मंद मेंत सांगता एकामेकाचो मोग करा म्हणून आमकां येवकरिस्तचो सक्रामेंत ताची सकूड आनी रगत आमचे आत्मीक खाण आनी पिवन जावन दिलां। तुमचे पैकी कितल्या जाणांनी तुमच्या कुटुंबाच्या याजाका लागीं तुमच्या वळखीच्या याजाका लागीं विगारा लागीं सहायक विगारा लागीं फादर मीस भेटयतना आमचो उगडास दवरा, काल्स उखलतना आमचे पसत मागणें करा, उंडो हातांत धरतना आमचे पसत मागा म्हणून सांगूंक ना। थोड्या दिसा पयलें वॉट्सॅपार एक मॅसेज म्हाका एका भक्तीकथावन अशी आयली, फादर ह्या दिसांनी लॉकडावनाचे दीस हांव हरी एक दीस मिसाक वेतलो कुमगार घेतलो, पूण आतां म्हाका मिसाक येवंक जायना कुमगार काण येवंक जायना, पूण तुमी कुमगार सेवताना म्हजे पसत मागा। ड्यू टू लॉकडावन आय एम नॉट एबल टू कम टू द चर्च टू पार्टिसिपेट इन द युकरिस्ट, बट फादर वेन यू रिसीव द युकरिस्ट प्लीज प्रे फॉर मी, वेन यू रिसीव द कम्युनियन प्लीज प्रे फॉर मी। ही एक विनंती, वेरी स्पेशल विनंती।
येदळ पर्यंत मीस भेटयताना काळस उकलताना उंडो हातीन घेताना आमचे पासतो म्हागा म्हणची तुम्ही ह्या दिसांनी फादर तुम्ही कुंगार सेवताना आमचे पासतो म्हागा म्हजे पासतो म्हागा म्हणच्यांत एक भोव गुंडायसो अर्थ आसा. आम्ही कथोलीक क्रिस्तांव दोन रितीन कुंगार सेवतां. वी रिसीव द युक्रिस्ट आवर लॉर्ड जीजस सॅक्रमेंटली अँड वी रिसीव जीजस स्पिरिच्युअली. युक्रिस्त आम्ही सक्रमेंट जावन सेवतां आणि तोच युक्रिस्त आत्मीक रितीन आम्ही सेवतां. आम्ही मिसाक वेता मिसांत वांटेली जावन भागीदार जावन कुंगार घेताना तो सोमी जेजू आमकां आमच्या जिवितांत तो युक्रिस्त सक्रमेंत जावन आमच्या काळजांत येता. सक्रमेंतांत आमी युक्रिस्त सेवतां. तशेंच एक पिडेस्ताक एक प्राय उंताक घरा या आस्पत्रेंत कुंगार दितां थर तो कुंगार त्या पिडेस्ताक प्राय उंताक सक्रमेंत जावन पावता. संतोशकांव लायताना जर तर आमी कोणायकी कुंगार दितां थर तो कुंगारी सक्रमेंत जाता. पूण आज कारणा निमती एमर्जन्सी निमती पिडे वरवीं सरकाराच्या आदेशा वरवीं आमकां असबार तुमकां मिसाक येवंक जायना. मिसांत वांटेली जावंक जायना. कुंगार खाण येवंक जायना. पूण सुमिया तुवें म्हज्या काळजांत येवन रावा जाय. तुका सेवंक हांव अत्र एकतां. हांव लालयतां. ती आशा म्हजे थंय आसा. आय हॅव दॅट डिझायर टू रिसीव जीजस. तूं सुमिया म्हजो भरवोसो. तूं म्हजो सोडवणदार. म्हज्या काळजांत ये. म्हज्या काळजांत राव. म्हाका राख आनी सांबाळ म्हणली ती एक आशा आमी उसरतना त्यास सुम्या जेजू क्रिस्ताक त्यास आमच्या सोडवणदाराक आत्मीक जावन आमी सेवतां. वी रिसीव हीम स्पिरिच्युअली. ह्या दिसांनी सबार भक्तीक सांगतात फादर आमी युट्यूबर टिवीर आणि दुसऱ्या दुसऱ्या चॅनलांत सुमार मिसां पळयतां. सुमार मिसां आयकतां. आज हांवें चार मिसां पळयलीं फादर. चार मिसां आयकलीं. पूण कुंगार खाण घेवचें भाग ना. पूण सोमी म्हज्या काळजांत आसा. सोमी तूं सदांच राव म्हणून हांव मागतां. हें जावन आसा स्पिरिच्युअल कमींग ऑफ आवर लॉर्ड जीजस. चवथ्या शतमानाच्या सुरवेर डायोक्लेशियन नांवाचो रोमी चक्रवर्ती आसलो. हो चक्रवर्ती क्रिस्तांव विरोधी. क्रिस्तांव धर्म आसूंक नजो. क्रिस्तांव म्हज्या राज्यांत आसूंक नजो. क्रिस्तांवांनी सांगता येवन मागणें करूंक नजो. आनी कोणीय क्रिस्तांव म्हूण कळ्ळ्यार आनी कोणीय तांणी सांगता येवचें पळयल्यार तांकां धर्न बडोवन मारा. तांकां धरणीर वळण वळण मारा. तांकां सिंहाच्या घासांत घाला म्हणलो असलो एक कठोर आदेश ह्या चक्रवर्तीन दिल्लो. एक्ट्स ऑफ मार्टर्स मार्तिरांची कृत्यां पुस्तकांत असलो एक विवरण आसा. चक्रवर्तीच्या ह्या डायोक्लेशियन नांवाच्या रोमी चक्रवर्तीच्या हाताखाल आसतना एक पोटी क्रिस्तांव गुपित जावन लिपोवन मागणें करतना शिरकोन पडले. शिरकोन पडिल्ल्या ह्या क्रिस्तांवांक सैनिकांनी शिपायांनी चक्रवर्तीच्या डायोक्लेशियनाच्या मुखार हाडलें. आनी ह्या डायोक्लेशियन ताका तांकां दोन चॉयस दोन विंसवणी दिली. पयली विंसवण तुमी क्रिस्तांव धर्म सोडा. तुमी म्हाका खाल जावन जियेया. दुसरे विंसवण जर तर तुमी क्रिस्तांव धर्म सोडिनात म्हाका काल जावन जियेना जाल्यार तुमकां मरणाची शिक्षा.
सिरकोन पुडले हे सगळ क्रिस्तांव धैरान एक जातात आणि म्हणतात आम्ही क्रिस्तांव क्रिस्ताक आम्ही पती येतांव तो आमचो सोडवणदार येवकरिस्त दैवीक मिस्तेर येवकरिस्ता विणे क्रिस्तांव पण ना क्रिस्तांव जिवीत ना येवकरिस्त आमचो भरवसो आमचें सलवासांव देखून आमी क्रिस्तांव धर्म सोडिनांव म्हणतात ह्या धैराक ह्या तांच्या त्यागाक ह्या भावार्थाक हे सगळ क्रिस्तांव येवक्रिस्ताचे मार्तीर जावन मरतात सोम्यान तसो जीव दिवन ताची कूड आनी रगत आमकां दिवन येवक्रिस्ताचो संस्कार घडलो आणि ह्या येवक्रिस्ताच्या संस्काराक सबार मार्तीरांनी सबार संतांनी सबार भगवंतांनी जीव दिला सुरविल्या पवीस बेतावन आजून पर्यंत जावंक पुरो पयल्या महाझुजा वेळार दुसऱ्या महाझुजा वेळार व्हिएटनाम झुजा वेळार सबार याजकांनी सबार बिस्पांनी सबार कार्दिनालांनी आणि देव परजेन बावार्थाक लागून येवकरिस्ताक लागून जीव दिला येवकरिस्त नासतना येवकरिस्त सेवंक अवकाश मेळनासतना मीस भेटोवंक अवकाश नासतना दीस वर्सां ताणी पसरल्यांत व्हिएटनामचो आर्च बिस्प फ्रांसीस झेवियर वान थुआम व्हिएटनामाच्या झुजा वेळार 1975 ताच्या बावार्थाक लागून व्हिएटनाम सरकारान ताका कैद केलो 13 वर्सां तो जैलांत आसुल्लो आणि ह्या 13 वर्सांनी ताका मीस भेटोवंक अवकाश नातुल्लो कुमगार काणी येवंक ताका अवकाश नातुल्लो पूण हर एक फावटी कोणायकी एक कागद बरोवंक अवकाश मेळिल्ल्या वेळार ह्या कसलीय विनंती करूंक एक अवकाश मेळिल्ल्या वेळार तो कागदार बरयतलो म्हाका म्हजे कोंकणीचें वखद हाडन दिया कोंकणीचें वखद जावन आसलें एका बोतलेंत वायन आणि ताका वायन कोंकणीचें वखद जावन तें लेबल घालन जैलांत ती बोतल लोक हाडन दितलो सांगतास कुंगार पार्टिकल्स जोडी केल्ल्या वस्तुरांत मोदें लिपोवन हाडन दितलो आणि हो आर्च बिस्प जैलांत ताच्या कुडांत हाताचेर थोडे तेंबे वायन घालन उदक घालन कुंगार हातांत दवरन ताची सगळो हातच एक आल्तार दवरन करून मीस तो भेटयतलो आज आमचे थंय येवकरिस्तसो तो भावार्थ जिवाळ आसा जिवो आसा हाका कारण सबारांनी ह्या येवकरिस्ता खातीर जीव दिला सबारांनी ह्या येवकरिस्ता खातीर कश्ट संकश्ट विघ्नां ताणी फूड केल्यांत मस्त रिस्केर तांचो जीव घाला आणि तांचो जीव दिला आणि तें धैर्य ताणी दाखयलां आमच्या समय जेजू क्रिस्तान मस्त सांगलां ताची आत्मीक आणि ताची नैतीक शिकवण आमच्या जिवितांत भोव मोलादीक दाखल्याक पातकी जिणी बदला कित्याक सर्गींचें राज लागीं पावलां दुर्बळी भागीं रुदान करतात तीं भागीं दया दाखयतात तीं भागीं समाधान हाडूंक प्रयत्न करतात तीं भागीं पयलें तुज्या भावा कडेन राजी जा उपरांत येवन तुजी काणीक भेटय तुका वायट करतल्यांक आड रावा नाका तुमच्या दुस्मानांचो मोग करा तुमकां दग दितल्या पासून तूं मागा मागताना गुपीत जावन माग एक नवो उपदेश हांव तुमकां दितां एकामेकाचो मोग तुमी करा सुम्याची ही शिकवण नैतीक जावं दी आत्मीक जावं दी पाळोवंक आमकां तितलें सलीस ना पूण पवी सभेंत एक उपादेस एक मंदमेंत सुरवेरतावनस भक्तीक आचरण करन आयल्यात
आनी तो उपादेस तो मंदमेंत जावन आसा. डू दीस इन मेमरी ऑफ मी. हे म्हज्या उगडासाक खरा. उगडास कसले आसो? उगडास निमाण्या ब्रेस्तर आसो, सोमेजेजूच्या निमाण्या जेवण आसो, कलवारी दोंगरार ताणें केल्ल्या सक्रिफीस आसो. ताची कूड आनी रगत आमकां आत्मीक खाण जावन आत्मीक पिवन जावन दिल्ल्या त्यागडीत आसो. उगडास ताच्या मरण आसो आनी जीवन पण आसो. सोमे जेजून ह्या सक्रिफिसा विशांत तुमी बरया म्हूण शिसा लागीं सांगिल्लें ना, पूण ह्या हो सक्रिफीस तुमी उगडास धरून स्मरण करा, तुमी आचरण करा, ताचो संभ्रम करा आनी परत परत तुमी संभ्रम करा म्हणून ताणें सांगिल्लें. ह्या संवसारांत मनीस जावन जल्मल्ल्यांनी सबारांनी देव जावंक आशिल्लीं घडितां आसात. देव जावंक म्हळ्यार मोग करूंक न्हय, त्याग करूंक न्हय, हेरांच्या कश्टांक परिहार सोदूंक न्हय, हेरांचे कश्ट हळू करूंक न्हय, हेरांक भद्रती या सुरक्ष या आश्रो दिवंक न्हय. भगार एक कारभारी जावन अधिकारार आसन, चक्रवर्ती जावन, राय जावन, डिक्टेटर जावन, ऑटोक्रॅट जावन, लोकांक धमकी दिवन, लोकांचेर नियंत्रण घालून सगळो संसार हांवें जिखूंक जाय आनी सगळो लोक म्हज्या मुठींत आसूंक जाय म्हणल्यार त्या एका आशेन व्यर्थ प्रयत्न केल्लें आसा. आज असल्या देव जावंक आशेतल्या लोकांची लोकांचो उगडास कोण काडटा? चरित्रेंत थंय आमकां वाचूंक मेळटा शिवाय तांकां विशेश मान सन्मान लाबना. थोड्या वर्सांक, थोड्या दिसांक या थोड्या राष्ट्रांत थोड्या जाग्यांनी सीमिती जावन तांणी तांचो अधिकार चलयल्लो शिवाय सगळे संसाराचेर रजवाडकी चलोवंक तांच्यान जालें ना. एका कुशीन मनीस देव जावंक आशेतना रसनार देव आमकां सलवासांव दिवचे खातीर, आमकां सोडवण दिवचे खातीर मनीस जावंक आशेता. आनी मनीस जावन तो ह्या संवसाराक येता. देवाचो शब्द मनीस जालो. नथिंग इज इम्पॉसिबल फॉर गॉड. हे आनी हे एक सत. देवाचो शब्द मनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो आनी देवाक असाध्य म्हणलें कसलेंच ना. लुकाच्या वांजेलांत आमी वाचतां अध्याय एक वळ 30:7. देव मनीस जालो, देवाचो शब्द ह्या संवसारांत येवन जियेलो, मरियेचे उदरी तो जल्मलो, तो संवसाराक आयलो, तो संवसारांत जल्मून आयलो, ह्या संवसाराक आयलो मरोंक. मरोन ताच्या मरणा द्वारी मरण नाश करूंक आनी ताच्या पुनर्जीवनपणा वरवीं आमकां सासणीक जिवीत दिवंक. ही देवाची खुशी जावन आसली. Our blessed Lord came to this world to die. तो मरोंक ह्या संवसाराक आयलो, मरोंक तो ह्या संवसारांत जल्मलो. ही देवाची खुशी जावन आसली आनी ही देवाची खुशी सोम्याक कळीत स्पश्ट जावन कळीत जाल्ली. सिमियोन प्रवादीन जेजू बाळकाक जेरुजलेम देवळांत हातांत धरताना हें सत ताणें सांगिल्लें. हो बाळोक सबारांच्या उदरगते खातीर आनी सबारांचे पडणेक कारण जातलो आनी हो बाळोक कश्ट दूख सोंसतलो आनी मरी तूं माय जावन आसली तुजें काळीज आपसिल्ले वरी तुका तो अनुभव जातलो म्हणलें सिमियोन ताका तिका सांगिल्लें. म्हळ्यार हो बाळोक हो सोडवणदार मोरोंक आयला म्हणून ताणें प्रवादान केल्लें.
मरोंक आयिल्ल्या ह्या सुम्या जेजू क्रिस्ताक बाळ जावन आसतनाच बाळशे जावन आसतनाच हेरोद रायान ताची खुनी करूंक ताका लगाड करूंक काडूंक प्रयत्न केल्लें. सुमी जेजू क्रिस्त ताची परगट जिणयेंत ताचें मिसांव करनासतना ताचे शिकोवण दिवन आसतना ताच्या मरणा विशयांत उलयता. आनी हर एक पटी सोमी जेजू क्रिस्त ताच्या मरणा विशयांत उलयताना तो ताच्या पुनर्जीवनपणा विशयान ती उलयता. म्हज्या मरणा वरवीं म्हजें जिवीत अखेर जायना. बघार म्हज्या मरणा वरवीं हांव नवें जिवीत नवो जीव अरंभ करता. कित्याक मरणा वरवीं म्हजें जिवीत थंय नास जायना, थंय अखेर जायना. बघार त्या मरणा वरवीं हांव पुनर्जीवन जावन मरणाक एक नवो अर्थ दिता म्हणून ताणें सांगिल्लें. देखून हांव मरतां, हांव पुनर्जीवन जाता त्या देखून एक मेमोरियल जावंक जाय, एक स्मारक जावंक जाय, एक स्मरण हांवें स्थापीत करूंक जाय म्हणल्या ह्या उद्देशान सोमी जेजू क्रिस्त निमाण्या ब्रेस्तारा ताचें निमाणें जेवण जेवन येवकरिस्त हो संस्कार हे मेमोरियल तो घडता. तस्स ताचें मेमोरियल, तस्स ताचें स्मारक, तस्स ताचें स्मरण तो स्थापीत करता. गांधीजीचें मेमोरियल आसा, महात्मा गांधीचें तें मेमोरियल गांधीन केल्लें न्ही, तो मेल्या उपरांत हेरांनी केल्लें. राष्ट्रा खातीर मेल्ल्या सोजरां खातीर मेमोरियल आसात, पूण हें मेमोरियल त्या सोजरांनी केल्लें न्ही, हेरांनी केल्लें. पूण सोमिया जेजूचें हे मेमोरियल, हें स्मरण हो उगडास सोमी जेजू क्रिस्तस ताची कूड आनी ताचें रगत दिवन स्थापीत करता. हांवस सर्गींतावन देवून आयिल्लो जिवो उंडो, हो उंडो खाता तो सासनाक जियेतलो. हांव दिता तो उंडो म्हजेंच मास. जुआम सोवांजल अध्याय सो वळ 50 आनी 1 सांजुआच्या वांजलांत अध्याय सवो येवक्रिस्ता विशयांत आमकां मस्त उल्लेख मेळटात. जिविताच्या उंड्या विशयांत उल्लेख आमकां वाचूंक मेळटात. 5000 लोकांक सुमे जेजू क्रिस्तान जेवण दिल्या उपरांत लोक हरी हरींनी ताका सोदून येतलो. तो गेल्ल्या कडे हो लोक वसोंक आशेतलो. तो वसोंक सोम्या जेजू सरशी येवंक आशेतलो कारण पोटाच्या बुके खातीर. सोमी जेजू क्रिस्त आमची पोटाची भूक थांबोवंक उंडो दितलो म्हणल्यार एका पातयेणेन ताच्या पाटल्यान हो लोक वेतलो. म्हजें मांस खरें खाण, म्हजें रगत खरें पिवन. कोण म्हजें रगत पियेता, कोण म्हजें मांस खाता, तो या तें सस्नीक जियेतलो या जियेतलें. ही शिकोण सबारांक विपरीत जाली. अरे हाचें मांस कोणें खावचें म्हणून सबार लोक त्या सोम्याक सोडून पयस गेलो. सबार लोक दुसरे दुसरे शिस ह्या सोम्याक सोडून वेताना हो सोमी ताणें आपयल्ल्या 12 शिसांक आपोवन सांग इसारता. तो लोक गेलो. आतां ही म्हजी शिकोवण आयकून तुमी म्हजे तावन पयस वेतात गे. ह्या सवालाक पेद्रू तावन आयिल्ली जवाब. सोम्या आमी खंय वेचें, कोणा लागीं वेचें? तुजे लागीं आसात उतरां सासनीक जिविताची. अरंबर सुरवेर ह्यास पेद्रून सोम्याक मेस्त्री म्हणून आपयल्लें. आतां क्रमेण हो मेस्त्री, हो जेजू, हो सोडवणदार सां पेद्रूक सोमी जाता. सोम्यान ताच्या 12 जाणां शिसांचे पांय धुले. 12 जाणांकी ताणें इक्वल समासम अवकाश दिलो. ताच्या निमाणें जेवणांत
भाग घेवंक भागीदार जावंक. पूण जुदासान संपूर्ण रितीन भाग घेवन ना देखून तो मदेंस उठोवन गेलो देखून ताची खेस्त आनी ताची जडती जुदासान ताणेंच मागोवन घेतली. एकलो म्हाका तुमचे पैकी परतीन करता समय जेजू क्रिस्तान हीं उतरां सांगतना सकड घाबरले, सकड शीस घाबरले. तबळ हरी एकलो शीस सोम्या हांव गीतो इज इट आय लॉर्ड म्हणून ताणें विचारलें आसा. सकडांनी सोम्या हांव गीतो इज इट आय लॉर्ड म्हूण विचारलें तरी जुदासान मात्र मेस्त्री हांव गीतो इज इट आय मास्टर म्हूण ताणें विचारलें. हरी एकल्या शिसान इकरा जाणा शिसान ह्या सोम्याक ह्या जेजू क्रिस्ताक सोमी म्हणून उल्लेख केलो तरी जुदासान मात्र त्या दिसा त्या सोम्या जेजू क्रिस्ताक मेस्त्री म्हणून उलो केलो. म्हळ्यार सोम्याक पाटलाव करचो ताची ताचो मोटीव ताचें इंटेन्शन ताचो निर्धार ताची आशा एक वेगळीच जावन आसली. देखून ह्या जुदासाक तो सोमी मिस्त्रीस जावन उरता. ग्रेगरी नाजियानझन चवथ्या शतमानाचो भोव व्हड थियोलोजियन देवशास्त्री आनी एक आर्च बिस्प जावन आसलो. हो थियोलोजियन ग्रेगरी नाजियानझन जेजू क्रिस्ता विशांत अशें सांगता. परगट मिसांव सोमी जेजून आरंभ केल्ल्या वेळार ह्या सोम्याक भूक लागली. 40 दीस रात उपास केल्या उपरांत भूक लागलो हो सोमी जेजू ख्रिस्त आज आमकां सर्वांक जिविताचो उंडो जाला. जीजस वॉज हंग्री येट ही इज द ब्रेड ऑफ लायफ. सोमी जेजूच्या मिसांवा वेळार 11 तो कुर्सार उमकाळून आसतना म्हाका तान लागल्या म्हणालो. ताका तान लागलो हो सोमी जेजू ख्रिस्त आमच्या जिवितांत जिविताची जर सासणीक जिवीत दिवचें उदक जालां. जीजस वॉज थर्स्टी येट ही इज द लिवींग वॉटर. सोम्याक पुरासण जाल्ली तरी तो आमच्या जिवितांत विशेव. कश्टांतल्यानो येया वजन भक्तेल्यानो येया हांव तुमकां विशेव दितलो. जीजस वॉज वियरी येट ही इज आर रेस्ट. सोम्यान सेवा दिली सेवक जावन पूण तरी तो राय जावन आसलो. जीजस वॉज सर्वंट येट ही इज आर किंग. जेजूक सैतान लागला ताचे ते देवसार आसा बेएलजेबूल आसा म्हणून ताका अपमान केल्लो बेपारो केल्लो इन्सल्ट केल्लो लोकांनी. ही वॉज एक्यूज्ड ऑफ हॅविंग डिमन्स येट ही कास आर डिमन्स. तो आमचे सैतानाचें बळ देंवसाराचें बळ आमचे तावन पाडाव करता नास करता. सोमी रडलो तरी तो आज आमची दुखां पुसता. जीजस वेप्ट येट ही वायप्स अवे आर टियर्स. सोमे जेजू क्रिस्ताक 30 नाण्यांक विकृत केलो तरी तो संवसाराचो सोडवणदार जालो. जीजस वॉज सोल्ड फॉर 30 पीसीस ऑफ सिल्वर येट ही इज द रिडीमर ऑफ द वर्ल्ड. जेजू देवाची शेळी पूण तसो तीस देवाची शेळी आमच्या आमचो बरो गवळी. जीजस इज द लॅम्प ऑफ गॉड येट ही इज द गुड शेपर्ड. जेजू मेलो जेजू मरण पावलो तरी ताच्या मरणान ताणें मरणाक नाश केलो. जीजस डायड येट बाय हीज डेथ ही डिस्ट्रॉयड द पावर ऑफ डेथ. ह्या सोडवणदारान ह्या बऱ्या गवळ्यान निमाण्या ब्रेस्तारा ताचें निमाणें जेवण जेवता आसतना हातांत उंडो घेवन
ही मुझी कूड तुमचे पसत समर्पणची तुम्ही खयात वाईन कालसिंत घालन हे मुझे रगत तुम्ही पियेयात म्हणून सांगून सांगता आसतना सुम्यान ताच्या कालवारीसो तो सक्रिफिसाचो उगडास केलो. हुंडो सोम्याची कूड कशी जावची, हे रगत हे वाईन सोम्याचें रगत कशें जावचें, हें सवाल आमचें थंय येवचें सहज. पूण ह्या सवालाक एकच जाप, नथींग इज इम्पॉसिबल फॉर गॉड. सब्द मनीस जालो, सब्द मनीस जावन ह्या संवसारांत जियेलो. नथींग इज इम्पॉसिबल फॉर गॉड. मनीस जाल्ल्या शब्दाक ताणें उसारच्या हर एका शब्दांत सकत आसा, पदवी आसा. देर इज पार इन द वर्ड. ह्या शब्दाक रस्ने वयर, हर एका जिवी वयर आनी हर एका वस्तू वयरी पावर आसा, पदवी आसा. फातर उंडो जावन तूं बदली, तूं बुकेलाय म्हणून सैतानान जेजूक नाडलें. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताक हे फातर ते फातर उंडे जावन परिवर्तन करचें, बदलावण करचें करची ती सकत आसली, ती पदवी आसली एकाच शब्दान, कित्याक ताच्या शब्दाक पावर आसा. पूण सोम्यान फातर उंडे केले नांत, कारण सोमी जेजू क्रिस्त ह्या संवसाराक आयिल्लो बेकर जावन न्हय, एक सोशियल वर्कर समाज सुदारक जावन न्हय, पूण तो आयिल्लो एक सोडवणदार जावन. संवसाराक तो सोडवणदार जावन आयिल्लो देखून ताणें ताचीच कूड आनी ताचेंच रगत दिवन जिवितसो वुंडो आमकां आत्मीक खाण जावन ताणें दिला. सोम्यान उदक वायन केलें काना शहरांत लग्नाच्या एका संभ्रमांत, एकाच शब्दान देवाक अर्घां दिवन मागणें करून उदक वायन जालें. निमाण्या प्रस्तरा सुम्यान वायन घेवन देवाक अर्घां दिवन मागता आसतना तो वायन रगत जाता, कारण सुम्याच्या शब्दांत सकत आसा, सुम्याच्या त्या शब्दांत पावर अधिकार आसा. तशेंच उंडो घेवन ही म्हजी कूड म्हणटाना तो उंडो सोम्याची कूड जावन बदलता, कारण सोम्याच्या शब्दांत सकत आसा. अँड नथींग इज इम्पॉसिबल फॉर गॉड. आमच्या थिओलॉजी भाशेंत येवकरिस्ताक सबार नांवां आसात. येवकरिस्त इज अ सॅक्रिफायस, इट्स अ कम्युनियन, इट्स व्युएटिकूम, इट्स अ ब्लेसड सॅक्रमेंट, थँक्स गिवींग. येवकरिस्टिया म्हणटा म्हणल्यार येवकरिस्त सॅक्रिफीस जावन आसा, येवकरिस्त कुमगार जावन आसा, येवकरिस्त आमचे जिणेचें खाण, आमच्या वाटेक सांगात दिवचें खाण. येवकरिस्त पवित्र सॅक्रमेंत आनी अर्घान दिवचें तें एक घडीत म्हणुनूय आमी सांगता. सॅक्रिफीस जावंक पुरो, कुमगार वय, आमचे जिणेचें खाण वय, पवित्र सॅक्रमेंत वय, येवकरिस्त एक मेमोरियल वय. पूण एक संगत आज आमी उगडासान दवरूंक जाय प्रत्येक जावन, येवकरिस्तांत सोम्याचें नीज खरें हाजरपण आसा. येवकरिस्ट इज द रियल प्रेजन्स ऑफ गॉड, रियल प्रेजन्स. तो येवकरिस्त जेजूस म्हणून आमी पतयता. सोमी जेजू क्रिस्त येवकरिस्तांत खरोच हाजर आसा, कित्याक नथींग इज इम्पॉसिबल फॉर गॉड. देव सगळ्यांनी आसा आमी म्हणटा, दॅट इज द ऑमनी प्रेजन्स ऑफ गॉड. देव हांगा आसा, देव थंय आसा, देव म्हज्या भोंवतणी आसा, देव
उजव्याक आसा, दव्याक आसा, सगळ्यांनी आसा. सागरांत आसा, पुर्वतर आसा, गुड्यार आसा. प्रशांत वातावरणांत, प्रशांत वाऱ्यारी देव आसा. तर येवकरिस्तांत सोम्य जेजू क्रिस्तान त्या देवांत आसचें तें कितें स्पेशल, तांतूं कितें विशेशता आसा म्हणलें एक सवाल आमकां येवंक पुरो. वय देव सगळ्यांनी आसा. गॉड इज हियर, गॉड इज देर, गॉड इज एवरीवेर. पूण सोम्य जेजू क्रिस्त येवकरिस्तांत, येवकरिस्ताच्या सक्रामेंतांत आसा म्हणटाना, सोम्य जेजू क्रिस्त पवित्र बुंड्यांत आसा म्हणटा आसतना हांव आनी तूं सांगता, दीस इज गॉड. गॉड इज देर, गॉड इज देर, गॉड इज एवरीवेर. वय सत. पूण येवकरिस्तान जेजू आसा म्हणटाना हांव सांगता, हांव पातयेतां, दीस इज गॉड. हो जेजू, हो देव. सल्मांव राया प्रास, जोना प्रवादी प्रास व्हरतो हांगासर आसा, हांगासर करस तो आमचे संगी, आमचे मोदें आसा. देखून ह्या देवाक हांगा आसल्या जेजूक, दीस इज जीजस, ह्या जेजूक आराधन आमी करता, नमस्कार आमी करता, नमान ताका करता. जेजू दुबळ्यां थंय आसा, जेजू पिडेस्तां थंय आसा, जेजू कश्ट संकश्ट आसल्या थंय आसा. तर येवकरिस्तांत आसल्या जेजूक आनी दुबळ्यां थंय, पिडेस्तां थंय, कश्ट संकश्ट भोगतेल्यां थंय आसल्लो आसत्या जेजूक कसलो फराक आसा, की व्यत्यास आसा, की खंडीत व्यत्यास आसा, खंडीत फरक आसा. येवकरिस्तांत आमी दीस इज गॉड म्हणून नमस्कार करता, सरपडून ताका नमस्कार करता. पूण दुबळ्यां थंय देव आसा म्हणून, दुबळ्यां थंय जेजू आसा म्हणून, पिडेस्तां थंय जेजू आसा म्हणून, कश्ट संकश्ट आसल्यान थंय जेजू आसा म्हणून आमी तांकां नमस्कार करना. सरपडून साश्टांग पडून आमी आराधन तांकां करना. पूण येवकरिस्तांत आसल्या जेजूक आमी आराधन करता. येवकरिस्त, दीस इज गॉड, हियर इज गॉड. देखून ह्या जेजूक तबरनकालांत दवरियेत, ह्या जेजूक अल्तारीर दवरियेत, ह्या जेजूक एका ताटार दवरियेत, ह्या जेजूक मॉन्स्ट्रन्सांत दवरून व्हरियेत, ह्या जेजूक फिक्सन घालून व्हरून एका पिडेस्ताक, ह्या प्रायवंताक तो सक्रामेंत दिवियेत. ह्या जेजूक म्हज्या उजव्याक दवरियेत, ह्या जेजूक म्हज्या धव्याक दवरियेत. आनी सान वियांनी सांगता, गॉड फॉरबीड तशें जावंक नजो. जर तर अकस्मीत जावन, अवचीत जावन कुमगार म्हज्या हातांत पावन सकयल पडटा, सकयल पडटा तर सकयल पडिल्लो तो येवकरिस्त, तो जेजू थंयच व्हरता. दॅट इज द रियल प्रेजन्स ऑफ गॉड, ऑफ जीजस. हो जेजू, दीस इज गॉड is our spiritual food. Prithvitavnu lapchen kaan sevnu ami 60 70 90 100 varsha jiyetam ani prithvin divje he kaan jiyon astana munshak kramen varshan varsha vadon yetana he kaanans thode poti week jata he kaanans mustu askat munon bokta. देखून तेल नाका, बजल्ले नाका, जिवे नाका, घोड नाका, साकर नाका, मीठ नाका, मिरसांग नाका, मनीस पोत करूंक प्रयत्न करता, डायट करूंक प्रयत्न करता. पृथ्वीन दिवचें खाण सेवल्लो मनीस मरता. मनशाक मरता म्हणून कळीत आसल्यार, मरण आसा म्हणलें तें सद कळीत आसल्यार, हांवें जियोंक जाय, हांवें आनीक वांचोंक जाय म्हणली एक आशा आसा. हांवें जियोंक जाय म्हणली ती आशा भगोवची जाल्यार कशी, त्या आशेक ते अर्थ दिवचो जाल्यार कशें, आनी हांवें जियोंक जाय, हांवें मरोंक नजो म्हणल्या त्या एका आशेक आमकां सकत जावन आसा सोम्य जेजू क्रिस्त. जेजून दिवचें तें खाण, ताचें कूड आनी रगत आत्मीक खाण तो
जिवितासो उंडो आनी जिवितासो उंडो सेवुल्ली आमी सासनाक जियेतेले हांव म्हणलो भरवसो सुमिया जेजू क्रिस्तान आमकां दिला आनी तो भावार्थी आमच्या जिवितांत दिल्ल्या देवाक आमी आयच्या दिसा प्रत्येकृतीन अर्गां दिवया. तेराव्या शतमानांत सुमिया जेजूच्या कुडी रक्ताचें फेस्त स्थापीत करच्या वेळार पयलें तवळच्या पाप सैबान अक्विनाच्या सांत थॉमसाक येवकरिस्ता विशांत थोडीं कांतारां बरोवंक सांगलीं. आनी सांत थॉमसान ह्या फेस्ता खातीरच पांच कांतारां बरयलीं. ह्या पांच कांतारां पैकी एक कांतार जावन आसा लातीन भाशेंत तांतुम एर्गो साक्रामेंतुम. कोवणेंत आमी म्हणचें आसा येद्या वडा साक्रामेंता. पवित्र सक्रामेंताचें पवित्र येवकरिस्ताचें ते आशिर्वाद घेवचे पयलें हें कांतार आमी मस्त भावार्थान मस्त उर्बेन आमी म्हणटा. हरी एक शब्द ह्या कांतारचो भोव अर्थ भरीत प्रत्येक जावन दोन लायन सोलवन वेचा अस्कत विश्व्यांक भावार्थाचें बळ दिव्या. येवकरिस्त आमकां भावार्थाचें आमचें भावार्थ घट करचें तें एक भोव व्हड देणें देवान दिल्लें. आमच्या दोळ्यांनी पळयताना आमच्या सादारण दोळ्यांनी पळयताना आमच्या ऑर्डिनरी इन दी आयस वेन वी सी आमी खाताना आमी आमच्या जिबेर ताची रूस पळयताना आमी हातांत आपोडताना गोवांचो गुंडोत थरी आमच्या विश्व्यांक आमच्या दोळ्यांक जावन ती आमच्या कुडीच्या खंयच्याय विश्व्याक जावन दी भावार्थाची सकत दिल्यार मात्र तो उंडो आमकां येवकरिस्त जाता. हें सत अक्विनासाच्या सांत थॉमसान आमकां सांगलां. आज ह्या जागाचो दीस येवकरिस्त मेमोरियल जावन संभ्रमक आचरण करूंक सोमी जेजूचें ते कश्टांचें ते पाशांवाचें ताचें मरण आनी ताचें पुनर्जिवन पूण संभ्रम करचें घडीत जावन आसा येवकरिस्त. आनी हें येवकरिस्त नीज करूंक याजक जाय. आयच्या दिसा सर्व याजकांक आमी बरें मागया. सांगतास आमच्या जिवितांत येवकरिस्ताचें तें घडीत संभ्रमक आनीक याजक आमच्या कुटुंबांत हांव उपजोवन दी म्हणलें आमचें मागणें जावन दी. परत तुमकां सर्वांक भागी निमाणो ब्रेस्तार. सांगतास फाल्यांचो संभ्रम निमाण्या शुक्रारचो आनी शेनवार आयतारचो संभ्रम तो आत्मीक संभ्रम जिवितांत संतोश आनंद बरी भलायकी हाडोवन दी म्हणलें आमचें मागणें जावन आसा.